दिव्यांग आनी ओबीसी एसटी आरक्षणा खातीर सगळ्यो 16 येवजण्यो आसात. सीएम स्कॉलरशीप पोर्टल म्हणून एक वेबसायट आसा, जाचेर आमकां ह्यो सगळ्यो येवजण्यो आनी शिश्यवृत्ती मेळटात. तातूंत मॅट्रिका पयलीं शिश्यवृत्ती, मॅट्रिका उपरांतची शिश्यवृत्ती आनी वेगवेगळ्या येवजण्यांचो आस्पाव आसा. दिव्यांगा खातीर आनीक एक येवजण आसा, ती म्हणल्यार तातूंत तांकां म्हयन्याळो पगार आनी शिश्यवृत्ती मेळटले, अशें सुभाष फळदेसायान सांगलें. दिव्यांग भुरग्यां खातीर स्कॉलरशीप आसात. तश्योच आमच्या ओबीसी, एसटी, बाकीचे जे अ, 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 हे आसा रिजर्वेशन कॅटेगरींतले, ईडब्ल्यूएस पसून सगळ्यो 16 स्किमी आसात. आनीक हांवें वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी सांगपाक वचना, कारण ह्यो स्किमी आमी जी सीएम स्कॉलरशीप पोर्टल ओपन जाला, cmscholarship.goa.gov ही वेबसायट काडली जर जायत जाल्यार आमकां स्कीम पळोवपाक मेळटा, एलिजिबिलिटी पळोवपाक मेळटा, ताचो स्टेटस पळोवपाक मेळटा. एप्लिकेशन दिले नंतर अपलोड, म्हणजे कोणाक खंय डिपार्टमेंटान वचपाक नाका. सगळें स्कॅन करपाचें, अपलोड करपाचें आनी ताच्या नंतर एप्रूव जाल्लें आसा, सँक्शन जाल्लें आसा, ताची डिसबर्स जाल्लो आसा, हो सगळो स्टेटस आमकां केन्नाय पळोवपाक मेळटा. आनी कितेंय जर कमी आसा, डेफिशियन्सी आसा स्किमीन भितर, तेय आमकां कळटा. एसएमएस वता टायम टू टायम खंय पावला ती. सो इतको बरो एक पोर्टल आमी केल्लो आसा. तातूंत भितर post matric scholarship, pre matric scholarship, बाकीच्यो अनेक अन्य स्किमी तातूंत भितर आसात. आनी दिव्यांगा खातीर तर खुबश्यो अश्यो स्किमी आसात, जाणून तांकां म्हयन्या म्हयन्याक पगार पेमेंट येता. दिव्यांगा खातीर आमचे जे डीएसएस स्कीम आसात, ताच्या भायर स्कॉलरशिपींतल्यानूय तांकां पयशे मेळपाक